हरे कृष्णा सगळ्यांकय श्रीकृष्ण लीला मुळाल मगेले पेजान तुका स्वागत करता. पुंडलिकान जन्म घेतिले तशीची देवान पुंडलिकाक दर्शन दिलेले ते जागेक मस्त नाव आसा. ते कसं म्हळ्यारी कसं सकडी म्हळ्यारी पंढर, लोहदंडवन, सूर्यवन, पांडुरंगपूर, पुंडलिकपूर, पांडुरंगपल्ली तशीची धांडीरवन. हे जागेक धांडीरवन म्हूण नाव येवच्याक एक कारण आसा. ते कसं म्हळ्यारी धांडीरव म्हणलें नाव आशिल्लें एक राक्षस आशिल्लो. हे राक्षस केदनाय देवलोकांतुले देवगणांकय तशीच भुमींतुले योगियेंक संन्यासियेंक देवाल भक्तांक सगळ्यांकय खंडपटी उपद्रव दिता आशिल्लो. हे खबर देवगणांनी वैकुंठांतू महाविष्णू लागी वचून सांगतना देव कसं करता म्हळ्यारी श्रीचंद्ररायाले पूतू मल्लिकार्जुन जावन भुमींत अवतार घेता आनी देवाल हत्ता आशिल्ले पर्वत समान जावन आशिल्ले धंडेनी ते राक्षसाक नाश करता. हे राक्षसू मरचे वेळारी हरी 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 म्हणून म्हणटाची देवाले नामस्मरण करताची मरू वता. ते आयकतना मल्लिकार्जुनू देवाले रूप घेता आनी धांडीरवाल मुखारी प्रत्यक्ष जाता. कडेली निमगीता कसो अनुग्रह जावका हे मरचे वेळार तूं देवाल नामस्मरण केला तुका कसो अनुग्रह जावका निमगीता. तदना ते राक्षस सांगता धांडीरव सांगता म्हाका देवान दिवश मारलेले जागो म्हाका देवान दिवश मारलेले हे जागो मेघेल नावारी प्रसिद्ध जावका. तशीची म्हाका दिवश मारूंक उपयोग केलेले हे आयुध हे लोहदंड देवान हांगा दवरून वचुका ते जागेरी येवचे जनांगेले सर्व पापय ना जावचे तशी हे जागोय प्रसिद्ध जावका. हे जागो पंढरपुरांत आशिल्ले लोहदंड तीर्थ म्हणल्यार नावारी आतां प्रसिद्धत. आनी सांगू वता आसा इत्तिकी तिरी रुक्मिणी देवी देवा लागी सकून धांडीरवनांतूक आयली द्वारका सोणू धांडीरवनांतूक आयली म्हणलेले काणयेत. आनी सांगू वता आसा रुक्मिणी देवी इत्तिकी तिरी धांडीरवन आयली नाजाल्यारी रुक्मिणी देवीक सुद्दून इत्तिकी तिरी कृष्ण धांडीरवनांतू आयलो म्हणत. 10-12 वर्स आसतनात कृष्णान वृंदावन सोडून मथुरेंत येवचें. ताजे नंतर राधाराणीन कृष्णाक आनी कृष्णान राधाराणीक पळोवचें राजसूय यागा वेळारत. राजसूय याग म्हळ्यारी एक रायांगेल राय जेवच्याक आशिल्ले पदवीरी पवारारी पावलो म्हणून लोकांत सर्व जनांकय कळोवचें नाजाल्यार सर्व रायांकय कळोवचें एक यागत. तशें जालें एक याग जावचे वेळारी कृष्णाले अन्नम्म जावन आशिल्ले यशोदलेनी नंदगोपाल उट्टू आतां राधाराणीन येवचें. मस्त काल नंतर पळोवचें दिकून वची राधाराणीनी कृष्ण एकडे हे सकड गडबडी मध्य एकडे वचून बैसून लग्गी बैसून मस्त उलयताची करताची सकडे. हे पळोवन खुशी जायना आशिल्लें नाजाल्यार कोप येवनू नाजाल्यार झाळ येवनू म्हूण सकडत हांव वाजिलें सकयल बुकांत जाल्यारी रायटअप्सा जाल्यारी खंय जाल्यारी हांव पळयल्लो आसा जाल्यार रुक्मिणी देवीले स्वभाव म्हळ्यारी जशी झाळकी कोपकी येवची तसो स्वभाव न्हय म्हणत म्हाका गोतू. शांत स्वरूप जावन देवाले सर्व बायलांकय एक भावारी पळोवचें आतां कितें आशिल्लें एक मन आतां रुक्मिणी देवीक म्हणत म्हाका हांव आयकलालें. तदना कोप येवनू झाळ येवनू म्हूण सका सांगल्यारी तें म्हाका मना हीत जायना. तें पळोवन मना हीत जायना अशी रुक्मिणी देवी द्वारका साकून धांडीरवनांतू आयली म्हूण सांगू वता म्हाका दिसता आसत. तशी आमकां लेखुया कसं म्हळ्यारी देवान धांडीरवनांतू येवका आयल्यारत पुंडलिकाले मुखार येवन दर्शन दिवन विठ्ठोब देव जावन अवतार घेवचें जाता. ताका आशिल्लें एक हेतू जावन रुक्मिणी देवीक ते वेळारी तशी एक मनांतू दिसलें आसतलें म्हणत म्हाका सांगू दिसता. तशी ते कृष्णान आनी राधाराणीन बैसून उलोवचें पळोवन बेजार जावन रुक्मिणी देवी द्वारक सोडून
धांडीरवन ಅಂತ इली ಏಕಳ್ಚಿ ಕೃಷ್ಣು ಮಕ್ಷೀಚಿ ರುಕ್ಮಿಣಿ ದೇವಿಗೆ ಸುದ್ದೂನು ಧಾಂಡೀರವನ ಅಂತ ಪೌತನ ಪುಂಡಲೀಕಾಕ ಪಳಯಿತ ಪುಂಡಲೀಕ ದರ್ಶನ ದಿವಿಚಿ वेळारी रुक्मिणी देवी कृष्णा लग्गी येवन राखता. तशेंच पंढरपुरांतू विठोब रखमाई प्रतिष्ठा आयिले म्हणत काणी. पुंडलिकाक रक्कून विठोब देव रब्बिले. पुंडलिकाल घरा एद्र आशिले एक रुक्का मूळ आशिले मत्ये हेट्टे वैरत. ये मत्ये हेट्टे कೈ एक काणी आस. ये काणयेत तुमकां हांव आतां सांगू दिता आसा. कसं म्हळ्यार आमी फुडले काणयेन सांगिल्ले वरीची स्वर्गलोकांतुले देवेंद्र पदवी. ये पदवी आत्ता साकून वत्तलकी म्हळ्यार भया निमित्तान देवेंद्राक केदना असुरांगे लग्गी युद्ध करचेचें काम. तशीच देवेंद्रान आनी करचें काम कसं म्हळ्यार भुमींतू याग यज्ञ करचे, तपस करचे, महर्षियेन गेले तपस ना करचे. ते एक खंय तपस कोरनू तांणी देवेंद्रा पशी चड शक्ती आशिल्ली जन जेल्ली म्हण जाल्यार एक समेरी तांकां हे देवेंद्र पदवी मेळटले म्हणल्यार एक भंय येता देवेंद्रा कारण अशी करचें. तशी एक दिवस एक महादेवाल भक्त जावन आशिल्ले एक महर्षी एकडे बैसून तपस करता आशिल्ले. हे तपस ना करूं कितें देवेंद्र कसं करता म्हळ्यार एक अप्सरसाक म्हळ्यार देवलोकांतुले नर्तकी जावन आशिल्ले एकलीक हे तपस्वी लेगी पेटयता, हे महर्षी लेगी पेटयता. ती येवन डॅन्स करता, पद म्हणटा, सकळ कोर न्हू कसं करता म्हळ्यार उगूर वचून ते तपस्वीक ते महर्षीक आप्पडता. आप्पडल कूडले ते बायल मनीशी नातल्या ते नर्तकी कुरूप जाता. ती कूडले देवेंद्रा लेगी वचून सांगता, देवेंद्रा तुमी सांगिल्ले प्रकार आतां हांव शिकयल्ले आतां म्हगेली अवस्था पळय, हांव कितली चिंदी आशिल्ली, म्हाका कशी जाल्ली हांव आतां कसो करता म्हणून घेता. ते थंयक ते स्वर्गलोकांत तुका नारद महर्षी येता. नारद महर्षी येवन कसं हांकां कसं जेता समनेम घेता. थंय देवेंद्र सांगता, हांव म्हगेली पदवी म्हगेली आतां साकून वचना शिरब्बू कितें री हे अप्सरसाक पेटयलें जाल्यार ती आतां कुरूप जावन आयली म्हणटा. तदा नारद सांगता, ती कशी जाली जाल्यार ते तुका आतां वज्र येदना हांवें म्हणून नेमगेता. तदा कूडले देवेंद्र कसं करता, कसलेंय आलोचन करना अशी सीता भुमींत वता. सीता भुमींत वता न्ही वज्र आयद काणू ते तपस करता आशिल्ले ते महर्षीले गळ कत्तरता. आंगे कडेन गळ मत्ते कडेन उसळून पडटा. तदा धवळ उदार करून ते मत्ते उलयता. ते महर्षीले मत्ते सांगता, तपस करता आशिल्ले एक महर्षीक दीश मरू आशिल्लें धैर्य तुका इल्लें, तूं एक मत्ये हेट्ट जावन वच्चो म्हूण सांगून शाप दिता आनी दोळ बंद करता. ते आयकतना देवेंद्राक आनी खंय कोप येता. देवेंद्र कसं करता, ते वज्र आयद काणू वपास ते मत्ते दोनी कुडक करूं कितें वता. तदा खंय महादेव प्रत्यक्ष जाता. महादेव प्रत्यक्ष जावन त्रिशूलांनी ताका ते देवेंद्राक दीश मारूं वता. तदा नारद महर्षी थंय येवन सांगता, तो देवेंद्र हे पंता तुमी ताका कसले कोर नकाची कशीच ताका ते महर्षीन शाप दिला. महादेव दय दवरून ताका कसले कोर नाका म्हूण सांगून महादेवाक समाधान करता नारद महर्षी. तदा देवेंद्रय महादेवाल पांयार पळोवन रडता आनी सांगता, म्हाका कळना अशी तशी कोण गेल्ले, म्हाका शापा सुकून मोचन दिवका म्हूण सगळं सांगून रडता. तदा महादेव सांगता, हे महर्षीन दिलेले शाप ना करूंक आशिल्लो अधिकारू श्रीकृष्ण परमात्माक. श्रीकृष्ण परमात्मो धांडीरवनांतू नातल्यार चंद्रभागे न्हंयचे तीरांतू अवतार घेवचे वेळार देवाले पादस्पर्शनारी तुका शाप मोक्ष मेळटाले. तितलें आयतू हे महर्षीन सांगिल्ले वरीची मत्ये हेट्ट जावनू आसतलो म्हणून सांगता. ते तशी ते देवेंद्राक मेळिल्ल्या शापांनी देवेंद्र एक मत्ये हेट्ट जाता. ते मत्ये हेट्टे वैरत देवान पुंडलिकाक दर्शन दिवचें कितीरी राखून राखचें. तशी देवाल पादस्पर्शन मेळ्ळे कूडले देवेंद्र देवेंद्राक शाप मोक्ष मेळटा. हे देवान राखचे ते इश्टिकेचे ते मत्ये हेट्टेचे काणी.